Join Cell Academy, Goa's best coaching for IIT, JEE and medical exam preparations for class 7 to 12. Register today for Cell Talent Search exam for class 6 to 12. Admissions are now open for repeaters medical batch for NEET 2022. आमचा जो समाज असा ओबीसी एससी एसटी या बहुजन समाजाकडे आम्ही खूपशे विषय सराकडे मांडले आम्ही चंद्रकांत शेटे सराकडे आणि ते विषय आम्ही पूर्णत्वाकडे ओढपाक त्याच्याकडे पाठपुरावा केलो पण सरान आमकां क्लियरली आमचो जे आम्ही सपोर्ट केला आमकां अशें दिसलें की आमकां कसलोच सपोर्ट मेळना रिपब्लिकन पार्टी ऑफ इंडिया खंय प्रोग्राम करता जाल्यार आमकां प्रोग्रामाचें कसलें आमंत्रण ना कसलें हे करता सो वी थॉट तो आमकां घेवन बिचोलीच्या उदर खातीर काम करतलो बट नथिंग हॅज हॅपन्ड एज सच आणि आम्ही रियली डिसअपॉइंटेड आसा आयज प्रेस कॉन्फरन्स घेवन आम्ही जशी आम्ही सपोर्ट दिलो तसो आयज आम्ही चंद्रकांत शेटे सराचो आम्ही सपोर्ट काढून घेता. मोपा विमानतळाच्या नावाचेर रिपब्लिकन पार्टीन आपलो स्टँड जाहीर केलो. इतले मजगती मोपा विमानतळाक भाऊचेंच नाव दिवचें म्हण भाऊसाहेब बांदोडकर आंतरराष्ट्रीय विमानतळ नामकरण समितीन दिवचले एका दिसाचें धरणे धरले. जर सरकार नेत्याचे नाव दिवपाक सोदता तर आमची अशी मागणी आहे पार्टीची की डॉक्टर बाबासाहेब आंबेडकरांचे नाव दिवपाचे. जरी तरी ते सरकाराक तसे दिसले की त्याचे नाव दिवपाचे ना तर आमच्या गोंयान सगळ्यात पयलो मंत्री भाऊसाहेब बांदोडकर हेचे नाव दिवपाक जाय. जर तरी सुद्धा जर सरकाराक ते ना शक्य झाले तर आमची पार्टीच्या वतीन मागणी आसा की जोरदार मागणी आसा की अशी आहा की मागणी आयज ते मोपाच्या लोकांक इतले त्रास जाल्ले आहा की ते लोकांच्या खातीर आम्ही म्हणटा पार्टीच्या वतीन मोपा इंटरनॅशनल एअरपोर्ट हे नाव दिवचे. इंटरनॅशनल एअरपोर्ट जाता तेका एक प्रसिद्ध मनशाचे आणि गोंया खातीर एक योग्य काम केलेल्या मनशाचे नाव दिवचे व्यक्तीचें नाव दिवचे अशें आमकां दिसता. कारण भाऊसाहेब बांदोडकरा पेक्षा गोंया खातीर कोणी कितें करूंक ना अशें ना सगळ्यांनीच मातसो असो हातभार लायला पूण प्रमुख काम म्हणटा तें भाऊसाहेब बांदोडकरान केलां. प्रुडंटा खातीर सिद्धार्थ कांबळी.